परबेचो नवें गीत रचून गावया. सोद आमचे ताळे एकठांय करून संतोसान उल्हास सोडुया. खोशी भरून आमची काळजां देवाक व्हडवीक मोयना निरंतरूय दिवया. Hallelujah, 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 hallelujah. आयज देवान आमकां दिल्ल्या दिसा भागीवंत आंकवार मारयेच्या येवन मिसाचो खतखत्यान करूंक जमुया वेदी मुखार. एकाळीस मनाची जावन सगळीं देवाचे आठोवया उपकार. ओनोद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सदां सासणा सासणा. Hallelujah, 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 hallelujah. मोगाच्या भावा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुमकां देव कृपा दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भयणी भावानो, आयच्या हे दोबाजीक परबेच्या समारंभाक आमी विशय घेतला, म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. आंकवार मारेच्या वाखाणण्याच्या गायनांतली पवित्र पुस्तकांतली ही उतरां आमचे शिराव हो ह्या वर्साचो गौळीक विशय. आयच्या दोबाज्याच्या दुपेट समारंभाक विशय बरो बसता. पयले सुवातेर आयज भागिवंत आंकवार मारेच्या सोर्गा वरणाची दोबाजीक परब समारोमतना देव तिका कुडी आज्ञा सयत सोर्गार वतना तिणें दुबावावीन ही उतरां म्हणली आसतली, म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. दुसरे सुवातेर आयज आमचो देव आयज आमचे खुशाल देस स्वतंत्र जाल्ल्यार 74 वर्सां जालीं. फाटल्यान नदर मारून पळयल्यार व्हडे खुशालकायेन आमच्यान देवाक आर्गां दिवंक जाता. ताणें ह्या देसांत आमचे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्ल्यो देखून तेंच परी निती आनी शांती खातीर भेटयलोलो आयतार आयज आमी पाळटा. निती आनी शांती खातीर वावरूंक आमी भास दिता आनी हो वावर नेटान चलूंक देवाची कृपा मागता. तशेंच आयज आमच्या दोन प्रांतान दामांच्या मिसावांचो दीस आमी पाळटा आनी थंयचे पवित्र सोबे खातीर मागता आनी त्या मिसावांक उदारपणांत आमचो दुडवांचो आदार दिता. हें सगलें मनान दवरून ही दोबाजीक परब संतोसाच्या उमाळ्यांनी समोर उंबुया. म्हज्या प्रितीच्या भाव भयणीनो आनी अपुरबायेच्या भुरग्यांनो, जशे परी आमचे भयणीन आतांच ह्या सुरवातीच्या उतरांनी आमकां उगडास केला. आयज आमी व्हडा बाबाडतान, व्हडे कुशालकायेन आनी दिनवासनाच्या उमाळ्यांनी बरोवन आमचे सर्गींचे मायेच्या सर्गा वरणाची दोबाजीक परब आमी सुमरमता. आनी जशे परी आमी आयकलां जे तुस गितान मारयेन हीं उतरां उदगारलोलीं, म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. The Almighty has done great things for me. हीं सुत्रां आयच्या सेवा धर्माचो विशय घेतलेलो आसा. मारयेच्या जिवितान देवान व्हड व्हड वस्तू केल्यो आनी तिजे उदेशी आख्या मनशा कुळाक देवान बेसांवांनी भरली. आयज तिज्या सर्गा वरणाच्या परबे दिसा सुमयार आमी तिजे भाशेन, तिजे देखीन आमी चलूंक, आमी पातकां मेकळें जिवीत आमी व्हरूंक, देवाचे कुशे प्रमाणे आमचें जिवीत आमी जियोंक आनी एक दीस आमचे सर्गीचे माये सांगाता आमकां सगल्यांक तो सर्गीचो मुकूट फावो जावंक ह्या मिसां आमी मागतना आयज त्याच बरोबर आमच्या देसाचे स्वतंत्रतायेचो दीस आमी मनयता. आमच्या देसाचे स्वतंत्रताये खातीर आनी आमच्या देसान देवान आमकां फावो केल्ल्या सगल्या बेसांवां खातीर मारी बरोबर आमी देवाची तुस आमी करुया. देवान आमचे सवे, आमच्या देवसा सवे व्हड व्हड वस्तू केल्या त्यो वळखून देवाची आमी वाखाणणी गावया. तेच परी आयज आमी निती आनी शांती खातीर भेटिल्लो आयतार मनयता. नितीची शांतीची आमी मनशां जावंक आनी अदीक करून ही नीत आनी शांती आमच्या देसान वचूंक आमी मागुया. आनी तेच बरोबर दामांवच्या मिसवांचो आयज आयतार. दामांव जावन आसा आमच्याच दोन प्रांताचो एक वांटो, थंय जायतो मिशनरी वावर चलता. थंयसर वावुरतल्या सगल्या मिशनरांचेर, पाद्री माद्रींचेर, लोकिकांचेर देवान आशिर्वाद घालूंक आनी देवाच्या व्हड मोळ्यांत आमकां जायते असले उर्बेवंत याज्ञीक मोटवाशी आमकां फावो जावंक ह्या मिसान देवा लागीं आमची मागणी आमी उबारुया. आनी आमची भेट देवाक मानता दुसरी जावंक पयली सुवातीर आमी सगळीं पातकी म्हूण वळखून आमच्या पातकांची दूख धरून खालतिकायेन देवा लागीं बोगसणे मागुया. देवाची काकलुती कुलो मारून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्वविदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान शिंतून आनी तोंडान सारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भागीवन सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पवेदा देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Sorgia li shantita chaistra. संवसारी सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोम्या देवा देवाची शिळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत काकलूत कर तूं बापाच्या उस्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे मोयमा देवा तूं स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर मोहिमा देवा तूं स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. आमेन. प्रार्थुया. स्वराष्ट्रांच्या दुनिया आमच्या मोगाळ बापा, ज्या दिसा तुवें आंकवार मरी कुडयोत्मे सोय सर्गीचे मोहिमेक उबारून व्हेली त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय सोडूंक पावलो. ही एक तुजे जाणवायेची आनी मोगाची व्हड खुणा म्हूण आमी दिनवाशी काळसान वळखून घेता. आमचे सर्गीचे मायेच्या आसऱ्या खाल भारत मातेची सोमेस भुरगीं सोर वायटांतली सुटोन आत्म्याची स्वतंत्रताय सोडूंक आनी स्वर्गार सुखेस जिविताची भरती भोगूंक पावू. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. जुडिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. उजियान जुडिताक म्हणलें, म्हजी दुवे संवसारांतल्या सगळ्या अस्तुऱ्यां भितर भोववर्त्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी स्वर्ग आनी प्रितूम रचलोल्या देवाक वाखाणणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्यांचें मस्तक कापून ताणेंच नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयलोलो विस्वास मनशाचे मतींतलो कदींच उबून वेचो ना, पूण तांकां देवाचे पदवेचो सदां उगडास हाडटलो. देव तुका सदांकाल हो मान फावो करूं आनी सुबाम आशिर्वाद तुजेर घालूं. कित्याक आमचें राष्ट्र चेपून माती खावंक पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक ना, पूण आमच्या देवा मुखार नीट चलून आमचें गोठाण तुवें वाटायलें. तेन्ना पोरजेन व्हडल्या ताळ्यान तिका शाबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्परा सवे मुरगोट्टा काळीज म्हजें. परतून म्हणया, सर्वेस्परा सवे मुरगोट्टा काळीज म्हजें. सर्वेस्परा सवे मुरगोट्टा काळीज म्हजें. म्हज्या देवा सवें बळ म्हाका मेळ्ळां. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव संतोसतां. जबाब सर्वेस्परा सवे मुरगोट्टा काळीज म्हजें. बलिश्टाचें दोनू मोडलें, पूण अस्कोताचें बळ वाडलें. पोटभर जेवताली ती दिसवडो जोडपाक वेता, पूण बुकेन मरताली ती आतां आनीक वावराक वचना. वांश्टी बायल 7 पावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. जबाब सर्वेस्परा सवे मुरगोटा काळीज म्हजें. सर्वेस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता, कोणान देंवयता आनी थंयसरली भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बलकाय धाडटा आनी गिरेस्तकाय दिता, तोच दोनी शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब सर्वेस्परा सवे मुरगोटा काळीज म्हजें. गोरिबांक तो धुळींतली उखलता, दुर्बळांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुवरां मोदें तांकां बसयता, मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. जबाब सर्वेस्परा सवे मुरगोटा काळीज म्हजें. बागिवोन पावलून गालासियाकारांक बरयलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आपले सोतेची जावंक तुमकां आपयल्यांत, पूण आपले सोतेच्या निबान मात कुडीच्यो कुशयो पाळी नाकात, बगर एकामेकाची सेवा करात. आखी सुमूर्त एकाच उतरान आटापल्या. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय कर, कित्याक एकामेकाक घास मारून खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच करतल्यात. सांगता तें हें, आत्म्या प्रमाणे चलतात आनी कुडी मासाच्यो खुशयो पाळूंक तुमी पावची नात. कुडीच्यो खुशयो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो खुशयो कुडीचेर आड वेतात, त्यो एकामेकाचेर झुजतात. देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. उद्गार. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. आतांच्यान सगल्यो पिंका म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. मारियेन म्हळें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका सवे म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दिश्ट घाल्ली. आतांच्यान सगल्यो पिंडका म्हाका भागी म्हणटल्यो. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिश्ट तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावड्याची तो सक्ती दाखयता. काळसांत गोड दवरतल्यांक दिसपटायता. पदवेदारांक तो सदरा वयले शेवटिता. खालत्या मनशांक तो उंच उबारता. बुकेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक आब्रामाक आनी ताचे संस्थीक नितेकाळी केल्ली भासावणी पाळ्ळी ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथाशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे। वाखाणी तुका क्रिस्ता। मोगाळ इश्टानो, भुरग्यांनो आनी भाव भयणीनो, आयज आगोस्ताचे 15 तारीख आनी आयज एक भोव म्हत्वाचो दीस, कारण आयज आमी 3 मुखी समारोप करता आनी म्हज्यान हे समारोप 3 पावंड्यांनी वांटूं येता। पयलो पावंडो अंतरराष्ट्रीय मळार वो इंटरनॅशनल लेवल, सेकेंड राष्ट्रीय मळार वो नॅशनल लेवल आनी तिसरो पावंडो राजकीय मळार वो स्टेट लेवल। आतां अंतरराष्ट्रीय मळार इंटरनॅशनल लेवल आमी आख्खे पवित्र सभेंत, विश्व पवित्र सभेंत आयज आमी भाग्यवंत आंकवार मारयेच्या स्वर्गावरणाची दोबाजी परब आमी समरोपता। इंग्लीश भाशेन आमी असाम्पशन ऑफ मॅरी म्हणटा। आंकवार मारिया आपल्या संवसारी पयण सोंपयल्या उपरांत देवान कुडी आत्म्या सयत तिका स्वर्गार व्हेली। आमी मेल्ल्या उपरांत आमी स्वर्गार वेतल्या, पूण आमची कूड हांगाच दवरून, हांगाच सांडून आमचो आत्मो स्वर्गार वेतलो। पूण निमाण्या दिसा, सोट्टेच्या दिसा आमची कूड लेगून पुनर्जिवन जातली म्हूण आमी सोत मानता। आमी भावार्थाची उच्चारणी करता तेन्ना, सोत मानता म्हणटा तेन्ना हें सोत आमी स्पश्टपणी सांगता। सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचे बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, कुडीचें जिवनपण, सासणेचें जिवीत। मारयेक घडलें तें एका दिसा आमचें सांगाता आमकांय घडटलें म्हूण आमी सोत मानता। भुरग्यांनो आनी इश्टानो, म्हाका विचार करूंक भोव आवड आनी म्हज्या मनांत एक विचार येता, आमी मेल्या उपरांत आमची कूड हांगाच उरतली आनी आमचो आत्मो स्वर्गार वेतलो जाल्यार मारयेक देवान कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार कित्याक व्हेली? ताका हें खेरीत भोव म्हत्वाचें देणें कित्याक फावो केलें? इश्टानो, मारिया निश्कडूंक पातका वीण जल्मल्ली आनी ह्या कारणाक तिका हें बाग फावो जालें। आपल्या जिवितांत देवाची समर्थ तांणी बेस बरे तरेन पाळ्ळी आनी ती खालतीकायेन जियेली। आनी आजचो उल्लेख आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत मेळटा। मारिया देवाची तुस्त गायता, वाखाणणी करता। लातीन भाशेन आमी माग्निफिकांत म्हणटात, म्हणजे वाखाणणी करप वो तुस्त गावप। ती देवाक वाखाणटा कारण पदवेदारांक तो सोदरा वयले शेवटिता आनी ल्हानविका खालत्यांक तो वयर काडटा। आनी ह्या खातीर मारिया आपलें जिवीत खालतीकायेन जियेली। आपल्या जिवितांत जें कितें घडटा तें ताणें देवाच्या हातान समर्पिलें। भुरग्यांनो, आमच्या घरांनी जेन्ना आमची आवय बापूय वो शेपाय शेमाय आमकां कितें सांगता तेन्ना आमी खालतेपणी आयकता काय? मामी म्हाका सदांच तापयता, डाडा जाल्यार म्हजें आयकोच ना अशें आमकां दिसत, पूण आमच्या बऱ्या कितें पडटा तेंच तें आमचे पासत मागता। देवाची येवजण मारयेक सोजमोंक ना, तरी आसतना तिणें ल्हानविकायेन म्हळें, ही आसा हांव देवाची चाकून, जावं म्हजें सवे तुज्या उतरा प्रमाणें। इश्टानो, आयचो दुसरो दबाजो वो दुसरो पावंडो जावन आसा राष्ट्रीक मळार वो नॅशनल लेवल। आयज आमी कितें समोर उरता? आयज आमी भारताचो स्वतंत्र दीस समोर उरता। आयच्या दिसाक भारताक गुलामपणांतली सुटका मेळ्ळी आनी आयज आमी आमच्या व्हड व्हड फ्रिडम फायटर्साची आमी उगडास करता, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू आनी आदी। आनी आयज तुमी भुरग्यांनी खेरीत भाशेन महान आमचो देश ह्या स्पर्धेन तुमी वांटो घेवन तुमच्या बरो वावर वो तुमचो कला, तुमची तुमचे टॅलंट्स तुमी दाखोवन दिले. डांस, कविता बरोवन, कांतरा वरवीं आनी पेंटिंग्स, आर्ट ह्या वरवीं आमचो देश महान हो टायटल वो हो समारंभ तुमी दाखोवन दिलो. आनी आयच्या दिसा जायतो लोक हो तुमचो बरो वावर युट्यूबाचेर पळयतलो. तर तुमकां शाबासकी आनी तुमकां वाखाणटा. आनी तुमी खरेपणी दाखोवन दिला की आमचो देश महान, महान आमचो देश, स्वतंत्र आमचो देश. स्वतंत्र जावप वो सत्य मेळप, फ्रिडम मेळप म्हणजे कितें? आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भाग्यवंत पावलो गालेस्याकारांक बरोवन सत्या विशीं तो आमकां शिकोवण दिता. तो म्हणटा, आपले सत्तेची जावंक तुमकां आपयल्यांत, पूण आपले सत्तेच्या निबान मात कुडीच्यो खुशयो पाळी नाकात. हाचे स्वातीर एकामेकाची प्रिती मोगान सेवा करात. इश्टानो, आयज सत्तेच्या नांवान आमी प्रिती मोगान दुसऱ्यांची सेवा करता काय? इंग्लिशींत एक म्हणणी आसा, your right to extend your fist ends at the tip of my nose. तुमकां तुमचो हात पातळावंक तुमकां सत्य आसा, तुमकां फ्रिडम आसा, जाय तितून तुमच्यान पातळावंक जाता, पूण तुमच्यान दुसऱ्यांचेर मुठी मारूंक जायना. म्हाका सत्य आसा हात पातळावंक, पूण म्हाका सत्य ना दुसऱ्यांचेर मुठी मारूंक. You can express your right until it begins to hurt the other person. आयज आमी फ्रिडम ऑफ स्पीच हाचेर जायते उलोवप करता आनी जायते पावटी ह्या फ्रिडम ऑफ स्पीच म्हणून आमी जायत्यांक आमी दुखयता. मोबायलाचेर बसोन, लॅपटॉपाचेर बसोन दुसऱ्यांच्या फोटोवाचेर, दुसऱ्यांच्या जिविताचेर आमी नाका जालेल्यो कमेंट्स घालता, तांकां दुखयता. म्हाका उलोवपाची सत्य आसा, म्हजे विचार दुसऱ्या मुखार मांडूंक म्हाका सत्य आसा, म्हाका भोंवपाची सत्य आसा म्हूण म्हज्यान दुसऱ्यांक दुखोवंक जायना. इश्टानो, आयज भाग्यवंत पावलूची उतरां आमी आमच्या मनांत हाडुया. तुमकां सत्य आसा खरें, पूण एकामेकाची प्रिती मोगान सेवा करूंक तुमकां आज्ञा आसा. आनी आयच्या दिसाचो तिसरो दबाजो हो तिसरो पावंडो जावन आसा राजकी मोडार, स्टेट लेवल. आयज आमी दामानाच्या मिसावाचो दीस आनी निती आनी शांती खातीर भेटयलेलो आयतार आमी समरोपता. दामान जावन आसा एक युनियन टेरिटरी जो गुजराताक लागीं आसा. आमी आमच्या गोंयाक आर्च डायसिस ऑफ गोवा आनी दामान म्हणटा, कारण दामान आमच्या बिस्पाच्या खाला येता. दामानांत जायत्यो मिशनरी संस्था तशेंच आमचे दियोसिजाचे पाद्री वावुरतात. आपल्या घरांतसान, गोंयांतसान ते पयस वावुरतात लोकांची सेवा करूंक आनी जेजूची बरी खबर त्या लोकांक परगटूंक ते वावुरतात. तांचो आयज आमी खेरीतपणी उगडास करता. आनी आयच्या दिसा जो दुडवांचो कलेक्शन जातलो तो आमी सगळो थंयच्या वावराक आमी धाडटले. तशेंच निती आनी शांती खातीर आमी आयचो दीस समरोपता. तर आमच्या राजकी मोडार, आमच्या राष्ट्रीक मोडार ह्या आमच्या देसा पासत आमी भोव मागूंक गरज, खेरीतपणी मागूंक गरज. भुरग्यांनो आनी इश्टानो, आयज आमी खेरीत भाशेन दिनवासूंक गरज, कारण तुमकां आयच्या दिसा ह्या मिसा भेटींत वांटो घेवंक सोयीक मेळ्ळ्या खातीर. आनी ह्या वेळार सगळीं आमी आमी दोळे धांपून नीट बसून हें मागणें आमी जेजूक करुया. मोगाळा जेजू, तुजी आवय खालतिकायेन जिवन आमकां खालतिकायेची ती नमुनो जाली. तिचे भाशेन खालती भुरगीं आमकां कर. तुज्या मोगान जिवंक आमकां आदार दी. तशेंच आमच्या देसाक आमी तुज्या हातांत समर्पिता. खेरीतपणी ह्या कोवीड-19 महामारी वेळार आमकां सांबाळ म्हूण आमी खालतिकायेन मागता. राजकारभार चलयतल्या पासत आमी मागता. आमच्या गोंया पासत आमी मागता. दामानाच्या मिसांवा पासत, थंयच्या लोकां पासत, थंय वावुरतल्या याज्ञिका पासत आमी मागता. निती आनी शांती खातीर वावुरतल्या सगळ्या एनजीओज आनी लौकिका पासत आमी मागता. जेजू, आमी तुजी भुरगीं, आमची खाल ती मागणी आयकून घे आनी तुका आमच्या काळजान शेवूंक आमकां आयती कर. सगळीं उबी रावया. देवाच्या उतरांतल्यान आमचो बाबार्थ जिवो जाला, होच बाबार्थ आमी सगळीं सांगाती उचारुया. सतमंत देवा, सर्वविदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मारी तावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर्पविदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमच्या मोगाच्या बापाची वेंगेन रावन आमच्या काळजांतले आवडे ताका आमी आतां उबारुया. आमच्या पवित्र सभे पासत फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आंकवार मायेची खरी भक्ती आमचे मदें वाडोवंक आनी आयच्या आंकवार मारयेच्या सर्गा वर्णेचे दबाजीक परबे वरवीं तिची देख घेवंक हांगा एकटवल्या सगल्या भावार्थांनी देवाचे पदवेचेर पातयेवंक देवा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी मनशां पासत, आमच्या भारत देशाच्या फुडाऱ्यांनी आमच्या स्वतंत्रायेच्या दिसा देशाच्या नागरिकांक कायद्याच्या आनी पातकांच्या गुलामपणांतली स्वतंत्र करूंक आमच्या देशांतल्या गरिबांतल्या गरिबाक बरें मेळूंक म्हूण देवा लागीं मागुया. नीती आनी शांती पासत आख्ख्या संवसाराक नीत आनी शांती वसूंक आनी खेरीत भाशेन आमच्या भारत देशांत गरिबांक, अस्तोऱ्यांक, बायलोल्यांक आनी सगल्या गरजेक सांपडलेल्यांक नीत आनी शांती फावो जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दामनाच्या मिसावा पासत दामनाच्या मिसावान वावुरतल्या पाद्रींक, ब्रादरांक आनी माद्रींक देवान बळ दिवंक आनी थंयच्या नव्या क्रिस्तांवांनी ह्या संवसाराच्या विशया परमणे जेजूक सदांच आमचे मदें राव म्हणल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. मोगळ बापा, कुडी आत्म्या सोय स्वर्गार वेल्ले आंखवार मारी सांगाता तुवें आमचे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो देखून आमी तुका अर्गां दिता. आनी स्वतंत्रतायेच्या दिसा भारत देसाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. स्वर्गीच्या बापा, आंखवार मारयेच्या दोबाजीक स्वर्गा वरणां दिसा ह्या तुज्या अर्पण देण्या खातीर आनी आमच्या देसाचे स्वतंत्रताये पासत तुका दिनवासून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें दाराळ देण्यांनी बोल्लोले आमची भुंयेंतलीं हीं दानां तुका संतोसान ओंपून दिता. त्याच बरोबर सोमेस्त आमच्या बाबा भयणीचो वावर, कोश्ट, दुकां, संतोस, हुस्के आनी ओत्रेक तुका समर्पिता. जेजूच्या अगुणीत मोगाच्या समर्पणांत आमची भेटवणी तूं मानून घे आनी सुफळ कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पविदार आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाळी आनी स्वरूपताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जाणवाय आनी बळ, तोच आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय. ताची आवय आंकवार मारिया ताणें केल्ले सोडवणेचें प्रथम फळ, तिका ताणें पातकांतली निवारून मरणाच्या घांसांतली सुटयली आनी अशें आमचे सुपूर्ण स्वतंत्रतायेची खुणा आनी बोरवासो तिका केली. देखून ह्या संतोसभरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबान व्हेल्ले आमचे माये बरोबर आनी स्वर्गींच्या सरदुतां भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Sorve खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर। तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता। सावती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपलेच कुशेन खोस मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपले अशी सांग दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची। तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपली अशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात। So good for go to ya. Somya Jesu tuje morona mi somoronda, tuje punarjivon ona mi morgota, tuje mi okreta. Papa जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणेची काल तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्मू सायबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय। पुनर्जिवनपणाचो बोरवास धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर, तांकां आनी तुवें इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर। आमा सुमेस्तांची दया मागता। आंकवार मारये देवाची माये सांगाती बागेवन जुझे तिचो पोती बागेवन धर्मदता आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी। तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना। आमेन। देवान आमचे सगळे व्हड व्हड वस्तू केल्यात, ते खातीर देवाक आमी आर्गां दितना मारयेचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरून तिजे भाशेन ल्हानविकायेन पातकां मेकळें आमचें जिवीत आमी व्हरूंक आनी एक दीस आमकांय तिजे भाशेन सर्गीचो मुकूट फावो जावच्या जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापा लागीं मागुया। आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं। आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी, सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवा शरत रेखता। तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय। कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना। सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. खुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुळान रगत आमी सेवंक वेता ती आमचेर सुट्टी आनी खास तडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दी. हो जेजू आमचो सरवंडार जाणें आयच्या दिसा बागेंत आमखार मरेक कुडी आत्मे सय सर्गीच्या वैभवाक उबारून व्हेली. क्रिस्ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं जावन आसा सुभागी. सुम्या तें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. लोक संपर्क साधना कितें तें मागणें आमी म्हणटा. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता. सगतां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हजें काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कडसरून केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. खुशालकायेन उल्हासो म्हजे भितर जियेता म्हजो देव जिवन जेजू आत्म्या म्हज्या गायन कर. खुशालकायेन उल्हासो म्हजे भितर जियेता म्हजो देव जिवन जेजू मुखेलो म्हजो आत्मो लिरून गेलो जीव म्हजो आयलो जेजू देवतानो आपूण म्हजो प्राण जालो. आत्म्या म्हज्या गायन कर खुशालकायेन उल्हासो म्हजे भितर जियेता म्हजो जेजू देवतानो. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, मोहिमेक पावलोले आंकवार मारयेच्या मोहिमेवन पुताची कूड आनी रगत संतोस बरीत काळजान घेतले उपरांत हे मागणे आमी तुका विस्वासान कोहरता. आमच्या देसाची उदरगती पासत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नांचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद पडून आमच्या देसान नीत, शांती आनी मोग नोंदू आनी आमी सोमेस आंकवार मारयेच्या पावलांनी चलून तिज्या सांगाता स्वर्गार सुकेस जिविताचे भोरतेक आनी पुनर्जिवनपणाचे मोहिमेक पावू. तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. बसुया. सुमनाची कार्यावळ. ह्या सुमनान मेलोल्यांक मिसाय पुरी शुक्रार दीस 8 वरांचेर जोजफीन फेर्नांडीस रानोय तिसऱ्या वर्साची मीस. सोनवारा दीस 8 वरांचेर कांदिदा कोन्सेसांव मेंडीस पांत कारोना तिसऱ्या वर्साची मीस. आमचे फिरगोशेन कोवीड केसीस उण्यो जालोल्यान आनी सरकारान 15 लोकांक धर्मीक रितींनी भाग घेवंक परवानगी दिलोल्यान बावाडत्यांक मिसान वांटो घेवंक आमची इग्रोज आमी उक्ती केल्या. सुमानाच्या दिसांनी 7 आनी 8 वरार अशें 2 मिसां जाल्यार आयताराच्या दिसा 6:30, 8 आनी 9:30 वाजता अशीं 3 मिसां जातलीं. दर दिसा मिसान भाग घेतले समुदाय ओ जोमे आमी मार्कार केल्ले आसात. मिसार बावडत्यांचो आंकडो थारायलोले परस सुबेज जायना जावच्याक त्या त्या वाड्याच्या ओ जोम्याच्या वांगड्यांनी इगोर्जेच्या ऑफिसान आदी फुडेंच नांव दिवचें म्हूण आमी विनंती करता. मिसान भाग घेवंक सोदतल्यांनी कोवीड प्रोटोकॉल्स जशे परी मास्क घालपाचे, हात सॅनिटायज करपाचे आनी सोशल डिस्टन्सींग सांबाळपाचे नेम सांबाळचे. परिस्थिती बरी ओ वायट जाता ते प्रमाणे फुडले थाराव आमी घेतले. आयज ऑगस्टाचे 15वेर व्हडा संतोसान आमचे मायेच्या सर्गा वरणाची दोभाशीक परब आमी सुमरुमता. तेच परी आमच्या देसाचो 75th स्वतंत्रतायेचो दीस आमी मनयता. ह्या दोनूय देण्या पासत देवाक आर्गां दितना सायबीन मायचे मसतीन आमच्या देसाचेर, देश कारभाऱ्यांचेर आनी नागरिकांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया आनी देसाचो खरो विकास फुडें व्हरूंक सगळीं हाताक हात दिवन वावरुया. आयच्या इतिहासीक दिसा निमितान आमच्या दोतोनीच्या भुरग्यांनी महान आमचो देश ही एक खास कार्यावळ घडोवन हाडल्या. ही तुमकां युट्युबा वेल्यान पळोवपाक मेळटली. आमच्या भुरग्यांनी जांणी हे कार्यावळीन भाग घेतल्या तांकां तशेंच तांच्या आवय बापायंक आमी तशेंच संदेशकारांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. सप्टेंबराच्या 8वेर आमी सायबीन मायच्या जल्म दिसाची परब मनयता. हे परबेक तयारी कशी ऑगस्टाची 30वेर तावन नोवेनां सुरू जातात. दर दिसा सांजेच्या 5 वाजता तेर्स आसतलो. उपरांत भुरगीं सायबिणीक फुलां घालतलीं आनी 5:30 वाजता नोवेनाचें मीस जातलें. भक्तीपणान सायबिणीच्या नोवेनांनी भाग घेवंक आमी तयार जावया. अंदू वर्सा आमची इगोर्जेन थिरावणेचो ओ क्रिज्माचो संस्काराची समरोमणी जातली नोव्हेंबराचे 14वेर सांजेच्या 4 वाजता. क्रिज्म घेवंक तयार जातल्या उमेदवारांक ओयतुमराचे 11वेर तावन लागशिली तयारी सुरू जातली. हे तयारी विशीं अदीक माहिती दिवच्याक सप्टेंबराचे 12वेर सकाळच्या 10:30 वाजता क्रिज्म घेतल्या तरणाट्यांच्या आवय बापायंक इगोर्जेन खेरीत जमात आसतली. आयच्या मिसाची मांडावळ बरी भाशेन केल्ल्यांक आनी खेरीत भाशेन आपली उदार काळजान सेवा दिल्ल्या आमच्या वॉलंटियर्सांक आमी काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां सगल्यांक म्हज्या यादीक बाबांच्या नांवान आनी डिकनाच्या नांवान आसूम सायबिणीच्या फेस्ताची परबीं दिता आनी देसाचे स्वतंत्रतायेचो कुशाल उत्सव तुमकां आवडयता. तशेंच समेस्तांक सूख शांतीचो आनी बरी भलायकेचो आयतार आनी सातडो आमी आवडयता आनी मागता. आशिर्वाद घेवंक उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक तुमचे तकले बागुयात. आमच्या मोतींचो आनी काळजांचो दोनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूं. आमेन. तो आमच्या देसाच्या सर लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या मोगान एकठांव. आमेन. पवित्र आत्म्याची कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी ओत्रेक आपले कुशे प्रमाणे तो सुफळ करूं. आमेन. आनी सर पवित्र देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवू आनी तुमचे सवे सदां आसूं. आमेन. वचून येयात प्रिती मोगान एकामेकाची सेवा करूंक. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सगळ्यांत आमची आदारी तूं, सगळ्यांक आमकां तूं सांबाळून, बेसांव घालपी दुर्गोराब्यात संकश्टांतली सदांच निवार. बेसांव घालपी दुर्गोराब्यात संकश्टांतली निवार. कृपे बोरीत सायबिणी आमी तुजी ओस्कोत भुरगीं, घोटाय गे माये आमकां तुज्या दिरान सांबाळ सदां. कृपे बोरीत